MLA Chetan Arolkar explained why he chose not to celebrate the district panchayat election victory, saying the movement felt incomplete without former MLA Parshuram Kotkar, whom he regarded as a father figure. Speaking with a tearful voice, Arolkar said the joy of ZP victory was overshadowed by the absence of Kotkar, whose guidance and presence he deeply misses. कितें आहा तें सांगता कित्याक लागून ते आनी मागीर कितें तें पळोवया म्हणून त्या प्रमाणे आयज आमचे मदीं जेन्ना आमी हे इलेक्शन्स करता तेन्ना एक सारको शूर्त आनी सारको म्हणजे धुरंधर राजकारणी जो सामान्य मनीस जो फायनान्शियली तितलो स्ट्रॉंग नासलो पूण राजकारणी बरो हुशार आसलो म्हणजे कशे डावपेच खेळप कशे पद्दतीन जिखप हे तेजे कडेन प्लॅनिंग आसली आनी तो म्हटल्यार आमचो लेट श्री परशुराम कोटकर माजी आमदार पेडण्याचो आनी प्रत्येक टायमार जेन्ना जेन्ना इलेक्शन येता तेन्ना आमी दोगूय बसतले आनी रणनिती ठरयताले कितें करप तें तिसऱ्या मनशाक कळोंक दिनासले ते प्रमाणे काही प्रमाणे आमी केला तो नासतना सुद्दां तेचे विचार जे आसले ते घेवनूच हे इलेक्शन्स आमी केले आनी ते प्रमाणे आमी फुडें सरले पूण खरेंच जिखोन सुद्दां दूख दिसता की तो आमच्या मदीं आयज ना आनी एक म्हाजो गायड तो म्हटल्यार म्हाका सदांच एप्रिशिएट करतालो म्हाज्या कामाक म्हाका गायड करतालो म्हयन्यान एकदां म्हाजे कडेन बसतालो येवन खबऱ्यो घालून आनी हांव हक्कान ताका कितें ना कितें म्हणजे हक्का म्हणजे म्हाका धाकटे चेडे भशेन करतालो तो आमची नो डावट आमची खूब बॉन्डिंग आसली आनी खंय तरी आयज मिस करता ताका आनी म्हाका दिसता तो आयज हांगा जाय आसलें ही विक्ट्री सेलिब्रेट करपाक ताका असो ट्रिब्यूट ताका आनी तेच्या कार्याक आनी तेच्या राजकारणाक सगळे नवीन राजकारणी कोण कोण येतात तेणी तेचे कडल्यान म्हणजे तेचे विचार आनी तेचे कितें आसलें ते शिकची गरज आहा जाल्यार राजकारणाक म्हाका दिसता कशें डावपेच खेळप ते शिकोवंक शकतले. धन्यवाद.